सोमी जेजू म्हजे थंय आयला, सर्गीचो राय म्हजो इश्ट जाला. ही जावन आसात भोगणां आयच्या आमच्या अंजाळ भुरग्याची विविधाची. सर्गीचो जेजू ताचे थंय आयला म्हणटा आसतना हो संभ्रम सडावो दिसाचे आसा. पयले कुंभाराचो संभ्रम कित्याक इतलो व्हरतो करिजेगी म्हूण. करिजेगी संभ्रम तुमचे कडेन एक सवाल. पयले कुंभाराचो संभ्रम गरज आसा गी तुमचे कडेन? हांगा आसले मालगणी सांगूंक पुरो. आमचो कुंभार सादो आसलो, इगर्जेन कुंभार काण गेलो, घरा वचून थोडी सयरीं आयिल्लीं, जेवल्या आनी आमी गेल्या. हय गे. पूण हांगासर हांवें पयलें सांगलें, सर्गीचो राय हांगासर ताच्या काळजान मात्र आयला न्हय, आमच्या काल्लुगुंडीच्या परिवाराक तो आयला. तशें म्हणटा आसतना संभ्रमाचो गरज आसा. जर तर एक बिसायब गवळीक पेटेक येता आसतना तो बिगाराक मात्र मेळोवंक येना, तो येता सगळ्या फिरगजीच्या लोकांक मेळोवन. त्या देखून आमी संभ्रमान सांगाता मेळटा, ताका स्वागत करता. बिसायबाचे की वर्तो जावन असो जेजू राय हांगासर ताचे राजवडकी घेवन ह्या संभ्रमाक आयला देखून हो संभ्रम गरजेचो. आनी त्या देखून ताच्या कुटुंबाच्यांनी आमकां मोगाचें आपोवणें दिलां आनी आमी हांगासर आयल्या. तुमकां सर्वांक तांची वळख आसा, पूण एक फॉर्मेलिटी खातीर हांवें तांची वळख करून दिवची पडटा. विविताची पप्पा मम्मी हांगासर वेदीर आसात. मानेस्त विक्टर आनी मानेस्तीन विजया क्रास्ता. मानेस्त विक्टर सुमार एक 15-20 वर्सां थावन कुवेटांत लिफ्ट मॅकॅनीक जावन वावर करून आसा आनी ताच्या कुटुंबाक ताणें सांबाळ्ळां. आनी विजया सावेरापुरा इंग्लीश मिडियमांत क्लर्क जावन काम करता, मातन्य आसता. पती हांगासर ना, गांवांत ना, देखून कुटुंबाची वर्ती जबाबदारी तिणें खांदार घेवन कुटुंबांत त्या भुरग्यांक तिणें बरें करून सांबाळचो वावर ती करून सेवा दिवन आसा. आनी विविताक आसात दोगां भाव, एक भाव आनी एक भयण आसा वियोला. ताची 10वी ताणें संपोवन आतां तें फर्स्ट PUC एडमिशन जालां. आनी हांगा आसा विकील, ताची 9वी क्लास जावन आतां 10वे क्लासीक तो प्रमोट जाला. आनी आसा आमचें आयचें अंजाळ बाळ. ताच्या विशयांत सर्तीक निमा लास्ट हांव सांगता, कित्याक म्हळ्यार येदोळस फादर मॅक्सीन मिसा वेळार विविता म्हळ्यार नांवाचो अर्थ सांगला. आनी की सर्तीक कितेंगी हांवें ऑब्जर्व केल्लें काल ते 2-3 दिसां थावन हांव सांगतलें. आमकां हांगासर हो वावर करता एक संभ्रम सर येता आसतना उडास येता. पयल्या कुंभाराच्या भुरग्यांची पात्रोण कोणाक म्हणी कळीत आसा गी? पयल्या कुंभाराचे पात्रोण हू इज द पेट्रन सेंट ऑफ फर्स्ट कम्युनिकन्स. कोणाक म्हणी गोत्ता आसता सांगे? तुका कोणी म्हणी सांगला विविता? सांगू ना, तुका दोतोने वेळा सांगू ना. 2 जाणां आसात, चड वेळ पाड करिना हांव. थंयसर दोगां सांत, एक सांत आनी एक सांतीन, 2 जाणांक पयल्या कुंभाराचे सांतीन म्हणून सांत म्हणून पासारला. पयलो जावन आसा सेंट टार्सिसस. हो रोमांत जल्मल्लो, आल्तार भुरगो जावन आसलो. 12 वर्सांचो भुरगो आल्तार भुरगो जावन आल्तारीची सेवा करनासलो. आनी त्या वेळार तर 3ऱ्या शतमानांत तो जियेल्लो. आनी त्या वेळार थंयसर रोमांत क्रिस्तांवांची दगदोणी जावन आसली. आनी त्या क्रिस्तांवांच्या दगदोणे वेळार जायत्या क्रिस्तांवांक बंदेंत घाल्लें. आनी ह्या बंदेंत आशिल्ल्या क्रिस्तांवांक मेळोवंक हो भुरगो कुंभार काणगोण वेता. ह्या जाग थंयसर नातुल्ले, कित्याक ह्या जागांकी बंदेंत घाल्लें. हो भुरगो टॅबर्नाकल ओपन करता आनी कुंभार घेवन सोजेरांक लिपोवन ताच्या वस्तुरा भितर दवरून तो बंदिवानाक थंयसर जैलाक वचून लोकांक कुंभार वांटता. आनी एक दीस सोजेरांनी ताका धरलें. ताचे कडेन विचारलें, तूं काले व्हरतय आसाय? काले ताच्या वस्तुरा भितर लिपयताय? ताणें सांग कांय ना म्हूण सांगलें. ताणें सांगू ना कितें लिपयता म्हणून. पूण जाल्यार ताका ताणें मारलें, ताका आड घालो आनी चेरको कुंभार सांबाळचे खातीर वमतोच पडलो. आनी वमतो पडिल्ल्या चेरक्याक ताणें जिवीशी मारलो. आनी ताका उदारेकन पडयता आसतना थंयसर आजाप घडिल्लें. कुंभार ताचे कडेन नातुल्लो. आनी ताच्या उपरांत तांच्या क्रिस्तांवांनी थोड्यांनी येवन ताची कूड व्हरून सेंट कॅलिस्टस म्हणल्यार इगर्जेच्या समाधींत ताका पुरलो. आनी तो जावन आसा पयलो मार्तीर सांत, म्हळ्यार पयल्या कुंभाराच्या भुरग्यांचो पात्रोण, युकरिस्ताचो पात्रोण म्हणून ताका पासारलें.
दुसरी जावन आसा भगिवंत इमिल्डा लंबार्तिनी. तुम्ही गुगलान गेल्यार तुमकां मेळटा. 1322 ती जल्मल्ली. मेच्या 12 तारखेर 1333 11 वर्सांच्या प्रायेर ती मरण पावली. ल्हान भुरगें जावन ताका सिस्टर जावचें मस्त आशा आसली. देखून ताच्या आवय बापायनी ताच्या घरा लागीं आशिल्ल्या डॉमिनिकन कॉवेंतांत त्या भुरग्याक दवरलें आनी थंयसर तें व्हड जाल्लें. आनी सिस्टरां मिसाक वयता आसतना आपणाकी मिसाक वचत जाय, कुमगार सेवी जाय म्हण जायती उरपां ताका आशिल्ली. पूण ताका तो अवकाश मेळोना. कित्याक म्हळ्यार ते दडाच्या कानुना प्रकार 12 वर्सां सकयल्याक कुमगार दिवंक नाशिल्लें. आनी हें 10 वर्सांचें 11 वर्सांचें भुरगें म्हाका कुमगार जाय म्हण जायतें हट्ट करनाशिल्लें. आनी एक दीस जेजूच्या स्वर्गरोहणाच्या आदल्या दिसा सोनवारा सांजेर कॉवेंतांत मीस आशिल्लें आनी त्या थंयसर इगर्जेन मीस आशिल्लें. आनी त्या मिसा वेळार तें भक्तीपणान मागोन आशिल्लें, जेजू म्हणजे थंय ये, म्हाका कुमगार जाय, अशें म्हाका तुका क्रिस्त सदां सेव जाय म्हण बरें भक्तीपणान तें मागणें करनाशिल्लें. मीस जालें. मीस जाल्या उपरांत पाद्रार गेलो, लोक गेलो आनी सिस्टर आल्तरीचे मिसाचे वस्तू मिसाक उरपायले वस्तू पुरा भितर दवरून ती साक्रिस्तीन आशिल्ली. आनी निमाणें आल्तरीचें लुगट घालता म्हणून ती इगर्जी भितर वेता आसतना ती थंयसर एक दर्शन देखता. इमिल्डा दिव्येर बसून दिव्येर मागणें करनाशिल्लें आनी ताच्या माथ्या वयर एक कुमगार परजळटालो. आनी सिस्टर भियेली. तिणें बोब मारली आनी वचून पाद्राबाक आपयलें आनी पाद्राबान येवन तें पळयलें. पाद्राबान चिंतलें, बहुशा जेजू ह्या भुरग्याक कुमगार दी जाय म्हणून आशेता. ताणें मिसाची मुस्तायकी घाली आनी तोच ताच्या चेडवाच्या माथ्या वयर आशिल्लो कुमगार तो काडटा आनी त्या इमिल्डाक तो दिता. आनी चेडवाक इतली खुशी जाली की कुमगार से उरल्या खुशेन दिव्येर पडोवन तें मागणें करचें ताणें मुंदवरसिलें. ताच्या उपरांत सिस्टरां गेली. आतां जेवण असो टायम जाताना एकल्या सुपिरियर सिस्टरान सांगून धाडलें, इमिल्डाक जेवंक आपय. आनी एकले वचून थंयसर इमिल्डाक जेवंक आपयत आसतना तें मागिरी दिमी घाल मागोनूच आशिल्लें. आनी थंय वचून ताच्या भुजांक तापुडतना इमिल्डाच्या तोंडार प्रकाश आशिल्लो पूण थंयसर जीव नाशिल्लो. तें कुमगार काणगेल्ल्या संतोशान तें मरण पावल्लें. आनी पापा पियूस 10व्यान 1912 भाग्यवंत इमिल्डाक पवित्र कुमगार सेवच्या भुरग्यांची सांतीन म्हणून पासारलें. मात्र न्हय, 7 वर्सांच्या भुरग्याक कुमगार दी जाय म्हणूनय ताणें परगटलें. आनी एक सांत आसा कार्डिनल न्यूमन. हो एक अक्रिस्तांव आशिल्लो. ऑक्सफर्ड फामाद ऑक्सफर्ड युनिवर्सिटींत एक प्रोफेसर जावन तो काम करनाशिल्लो. ताका 4000 पावंड तितलो पाग आशिल्लो. तशें म्हळ्यार आतांचें कांय 1 करोडा तितलो सांबाळ जावंक की पुरो. आनी तो अक्रिस्तांव जाल्यार ताका क्रिस्तांव धर्मांत मस्त वडणी आशिल्ली. प्रत्येक जावन कुमगार सेवची ताका आशा आशिल्ली. ताच्या कोलिग्सांनी ताच्या सहोद्योग्यांनी ताका तमाशे केले. ताका म्हणलें, तुका कांय पिशें लागलें, इतलो तूं सांबाळ आसा, तुका इतलो तरणाटो तूं सांबाळ आसा, तूं कितें एक कुमगार तो क्रिस्तांव जावंक आशेताय, तें मात न्हय पाद्र्याक जावंक आशेताय म्हूण. तो म्हणालो, पवित्र कुमगारा मुखार 4000 पावंड खंयचे, ताका कितेंच मोल ना. कित्याक म्हळ्यार कुमगाराचें मोल तुका पयशांनी मेजूंक जायना. तशें म्हणटा तो ताचें काम रिजायन करता, सेमिनरीक भरती जाता, यग्यासाक जाता, बिसायड जाता, उपरांत कार्दिनाल जाता. मोगाचेनो ह्यो काणयो न्हय, नीज घडिता. युकरिस्त थंय लोकांक आसतो तसलो लोकांचो मोग आनी युकरिस्ताचें महत्व ताणें उखून दवरलां. 2015 पापा फ्रांसिसान कार्लो आकुतीस म्हणल्याक युकरिस्त सांत म्हणून पासारलो. तरणाटोसान 15 वर्सांचो भुरगो, ताची कूड आनीकी थंयसर रोमांत आसा. आनी ताका ताची आवय बापूय क्रिस्तांव तर जाल्यार वर्सांत एक दीस मात मिसाक वेतालीं. पूण कार्लो आकुतीस कुमगार मेळ्ळ्या दिसा तावन सदां न्हीद मिसाक वेतलो. मात्र कुमगाराच्या महत्वा विशयान जायतें ताणें बरयल्लें. आनी तो म्हणटा, युकरिस्ट इज द हायवे टू हेवन. युकरिस्त सर्गाक वचोंक एक दार. आनी ताका पापा साहेबान
आतां 15 वर्सांचे तो पिडेन मरण पावलो आनी ताका युकरिस्ताचो मात्र न्ही इंटरनेट सेंट म्हणून ताका परगटला. कित्याक म्हळ्यार युकरिस्ताची आजापां ताणें इंटरनेटा मुखांत्र मिडिया मुखांत्र कितलें पब्लीक करूंक जाता की तितलें ताणें सगळ्या संवसाराक परगट केलां. त्या देखून ही इज ए सेंट ऑफ द इंटरनेट, अ सेंट विथ जिन्स. म्हळ्यार आधुनीक तरणाट्यांनी घालचे जिन्स पॅन्टार तो आसा आनी तसल्या सांताक तसल्या भुरग्याक सांत म्हणून पासारला. तर आज ओडोलस विवितान फादराबाच्या सवालाक म्हणलें पवित्र कुंगार म्हळ्यार जेजू म्हजे थंय येता. जोगती जाप तुवें दिल्ली, जेजू तुजे थंय आयला विविता. विविता म्हणल्याचो अर्थ पाद्रेबान सांगला बीइंग कायंड, दयाळ मोवाळ असचें मात्र न्ही. वैदीक लिटरेचरांत एस्ट्रॉलॉजर्स म्हणटा विविता म्हणल्या नांवाची ओवरली एम्बिशियस जायती महत्वाकांक्षा आसता तांचे थंय. फुडार बांदून हाडशाक वर्ती उर्बा असल्या थंय आसता. मात्र न्ही विविता नांवाची सगळ्या सरशेन बरसतात खंयसर फन आसा गी, खंयसर कुसालाय आसा गी, खंयसर संतोष आसा गी, थंयसर ती एक जावन आसात. 2-3 दिसां हांवें विविताक पळयल्ले परी कालच्या दिसा हांवें पळयलें ताका कोणीय जातात, मलकडीं जातात, तरणाटीं जातात, भुरगीं जातात, ताच्या धाकटीं आसलीं जातात. ताचे कडेन कोण उलयता गी तें उलयना जाल्यार तें वचून उलयता, सगळ्यां सांगता बरसता. अशें म्हणटा आसतना जोगतें नांव तुका दिलां विविता तुज्या पप्पा मामीन आनी एक एम्बिशियस चेडूं जावन तुजी फुडार तुजो बरो बांदच्याक तुका सांगात दिता. तुजी पप्पा मम्मीची जबाबदारी आसा, भाव आनी भयण आसात, तुका ती आदर दितली. मात्र न्ही जेजू तुजो इश्ट जाला, त्या देखून जेजूच्या इश्टगातेन तुवें वाडोवंक आसा. जेजू बरी तुवें जावंक आसा. जेजू बरी जेजून केल्लें तितलें तो सगळें अशें वेतालो, बरसातलो, बरें करतालो. तशेंच तुंय आसाय तें तूं कंटिन्यू कर, सदांच तूं बरें कर जेजूच्या मोगान तूं जिये आनी तशेंच तुज्या कुटुंबाक काल्लुगुंडीच्या फिरगर्जीक आनी तुज्या इस्कालांत एक उसवाड जावन तूं जिये म्हणून तुका आमी आशेता. सदांच बी अ ब्लेसिंग टू युअर फॅमिली, टू युअर पॅरिश अँड टू द स्कूल. सो गॉड ब्लेस यू. आनी सर्वांच्या तर्फे विविताक हांव बरें मागतां. युकरिस्तान जेजू तुजे सैन सदांच रावूं दी आनी तो सदांच तुका फावो जावं दी म्हूण हांव मागतां. देव बरें करूं.